ह्या महिन्यात होलसेल मार्केटाचे ई टेंडरिंग करपाचो निर्णय जाला। मार्केट प्रकल्पा घोषीची सुवात पे पार्किंग करतले, दिगंबर कामतीन सांगला। जाल्यार पीडीएन रिअसेसमेंट करचे, टेंडर कंडिशन लूज दवरचे, तशें केल्यार हेर नुस्ते वेवसायिकांकय थाकाय मेळटली, विजय सरदेसायान मिडियाक सांगले। गोयच्या नुस्ते वेवसायी कडल्यान काय कागाळी आयल्या उपरांत हालींच जाल्ल्या कोफुसावाचे फाटभुंयेर मडगांवच्या होलसेल नुस्ते मार्केटाच्या प्रश्नाक घेवन बसका जाली। बसकेत पे पार्किंग, मार्केटाचे ई टेंडरिंग, वाहनांच्या आकारा प्रमाण रेटी वाडोवन दिवप अशा विशयांचेर चर्चा जाली। पळयात मेजर डिसिजन मेन थारलो म्हणजे की जाता तितले बेगीन खंयच्याय परिस्थितीन ह्या म्हयन्या पर्यंत होलसेल फिश मार्केटाचे ई टेंडरिंग करपाचें। आमी ज्या फाटीं रिजर्वेशन घेतिलें कित्याक लागून तें उरतालें कंडिशनाक लागून आतां तें थारलां की ई टेंडरिंग करप, बट तें परमनंटली सॉल्व जाता जाल्यार सदांच तें झगडी जाता आनी कितें कातकिसांव जाता आनी तांकां एक दीस आपोवन हाडून तांचे कडेन डिस्कस करप तांचे कितें प्रॉब्लेम हे सारकें मेन। आनी पार्किंग आसा थंय ते पे पार्किंग करप। हांगा जेन्ना एक्झिबिशन जाता तेन्ना तो जागो तितलो एक्झिबिशनाक मार्क केल्लो तो एक्झिबिशनाक दिवप। पे पार्किंग आयडेंटिफाय केला पे पार्किंग ह्या सायडीन हांगा आसा तें आनी त्या सायडीन आसा। चेअरमॅनाक सांगलां सगळ्यांचे रेट्स हाड, खंय खंय भायर पे पार्किंग चलता तांचे रेट्स हाडून फुडले मिटिंगेक फायनल करून दवरप। सो वेगळाचे नुस्तें घेवन येता तेंचे रेट बेसगालाचे रेट आमचे फिक्स जाल्ले आसा, 500 रुपया, 300 रुपया आनी 100 रुपया। प्रॉब्लेम कितें जाला की पळय ज्या दिसा कितें मारामारी जाली त्या दिसा ताणें सांगलें मेंबर सेक्रेटरीन की ताणें 10 ट्रकाचो ट्रेलर हाडलो, ट्रेलराचो रेट आमच्या हातूंत ना, थंय तें कोफुजांव जालो। आमी आतां ऑथॉरिटीन ठरयलां की 8 ट्रेलर 8 हाचो टायराचो ट्रेलर आसा जाल्यार 800 रुपया, 1000 हाचो 10 टायराचो ट्रेलर आसलो जाल्यार 1000 रुपया। बट स्टील वी सेड दॅट वी वील टॉक टू देम, कॉल देम एंड टॉक टू देम। अदरवायज हेवी व्हेकल 500 रुपया अशें क्लियर आहा। पयलीं ट्रेलर हें नाशिल्ली। सो रिटेल मार्केटाची बी प्रॉपर मेंटेनन्स रिटेल मार्केटाचे फर्स्ट प्रायोरिटी वी हॅव डिसायडेड टू प्रिपेअर एन एस्टिमेट एंड टेंडर फॉर एंटायर रिफर्बिशमेंट। म्हणजे होलसेल फिश मार्केट आणि रिटेल फिश मार्केट। होलसेल मार्केटान एक कंप्लेंट जी येता की एक कॉम्पिटिटीव गुंडागिरी सॉर्ट ऑफ जाता आणि स्थानिक लोकांक आणि ट्रेडरांक आणि गोंयचे रापणकार मातकार जे बारीक फिशरमॅन आहात तांकां त्रास जाता। हें एक कंप्लेंट म्हज्या वेळार होलसेल ट्रेडर्स असोसिएशन एज वेल एज आमच्या गोंयकारांनी सांगिल्लें एसेस करूंक जाय खंयचे एजन्सी, एसेस करूंक जाय पीडीएन नॉट पीडब्ल्यूडी, हाजेर रिअसेसमेंट जावचो, रिअसेसमेंट डन बाय द पीडीए की बाबा इतले पयशे आमकां जाय। आनी सेकंड टेंडर कंडिशन मातशी लूज दवरची, म्हळ्यार प्रिवियस एक्सपिरियन्स नाजाल्यार इतलो टर्न ओवर हें नाका, रापणकार मागता ते दोगूय एक जावन जर आयले आनी ताणें म्हणलें बाबा हें मार्केट आमी चलयता म्हणून तांणी बी टेंडराक उबो रावचें पडटलें आनी जर ते रावले एज फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन अशें कितें जाल्यार आय फील इवन दे शूड बी कन्सिडर्ड। कित्याक फायनली स्टेक होल्डर कोण आहा, जितले लोक आहा तितले स्टेक होल्डर तेय आसा। आणि एसजीपीडीएचो चेअरमॅन दाजी साळकरान दिल्ली माहिती। टेंडर केलो आमी काडिल्लो, आमकां आमी जेन्ना हांगा हें केलें आमी टेंडर काडलो, पूण फर्स्ट प्री बीड मिटिंगाकूच एवरी जो हें करतालो ताणें ऑब्जेक्शन हाडलें की 2 क्लॉजीस आशिल्ले ते तुमी काडचे म्हणून। एक तर तो फिशींग बिजनेस शूड बी कंपल्सरी म्हणून काडलें। सो ते म्हणपाक की सोपोक आनी फिशींग बिजनेसाक कांय संबंद ना। सो आमी परते गव्हर्मेंटाक बरोवन तें रिलॅक्सेशन केलें, 3 वर्साचें आशिल्लें तेंय बी आमी कमी केलें। सो आनी देर इज नो क्लॉज, सो एनीबडी कॅन बीड। नाल्यार दिसता कितें की आमी कोणाक तरी सेट केलां आनी तें हें केलां, बट इट वॉज नॉट लायक दॅट। सो आमी तें रिलॅक्सेशन केलें आनी बाय दीस असेंब्ली हाजे पयलीं इट वील बी टेंडर्ड। मॉर्निंग तिसरीवाले येयल्ले न्हू तुमकां? मॉर्निंग तिसरीवाले आयिल्ले, तांचे डिमांड आशिल्लो की आमकां कमी करचें म्हणून। सो पूण कशें आशिल्लें की पयलीं आमचो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो ऑन हिज ओन ताणें 100 रुपया घेताले ते तांकां आमचे गोंयकार भाव म्हणून तांकां 60 रुपया गेल्ले। पूण तांचे भितर कितें तरी वादावादी जाली आनी देन इन्स्टिगेशन एकामेकाक जालें आनी तें जालें ना तूं 100 रुपया दी म्हणून। सो ताजे खातीर तो कन्फ्युजन आशिल्लो। आज तांकां आपोवन हांवें आमच्याय कॉन्ट्रॅक्टराक सांगलें की आमच्या गोंयकारांक मातसो इल्लो सपोर्ट दिया, बिकॉज ते बी दीस इज द सिजन, तिसऱ्यो बिसऱ्यो म्हणटा ते ह्या सिजनान नुस्तें नासतना चड वतात। सो तांकांय खंय तरी तांकांय कितें जोडपाक मेळचें। सो आमी ताका सांगलां की तूं 60 रुपीजानूच कर म्हणटें। दे हॅव ऑल्सो एग्रीड। आमचे आनी थोडे भाव आयिल्ले गोंयकार भाव ज्यांचे बॉक्सां ते हाडटाले, सो तांकांय आमी 300 रुपयांनीच धरपाचें ठरयलां। सो
सो इन अ वे वी आर सपोर्टिंग एवरीबडी. म्हणजे कोण आम्ही डिफरन्शिएट करून आपण गोंयकारांक आमी प्रेफरन्स दिवपाचे आमचे पयलीं पसून प्लॅन आसा आनी आतांय त्या खातीर दोगूय जाणांचो इश्यू आमी सेटल केलो. गोवा 365 खातीर संदीप तुयेकार, जवाहर बर्वे आनी सनिका नागवेकर.